नमस्कार गोंयकारांनो. नीज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, गोंयांत जशी जशी आंदोलनां वाडत वता, म्हणजे सामाजीक क्षेत्रांत वेगवेगळे तरेची आंदोलनां आतां उबी जशी जशी जावपाक लागता, तशें तशें एक दबाव तंत्र, ताजी एक टॅक्नीक ती वाडपाक लागल्या. कारापूर सरवण हांगा ज्या तरेन आंदोलन चल्लां, तें आंदोलन सर्वसामान्य लोकांनी उबें केल्लें आंदोलन. त्या आंदोलनाक पुराय कारापूरचे सरवणचे लोक त्या आंदोलना फाटल्यान उबे आसा आनी एक दिलान एक मतान उबे आसा. आतां हळू थंयची पंचायत सुद्दां ही आयसोलेटेड जावपाक लागल्या, म्हणजे ते सायडीक पडपाक लागल्या आनी पंच किंवा सरपंच किंवा बाकीचे कोण आसा तांकां तांचेर अशे तरेचो दबाव आसा की कशें वागप, कशें लोकांक कन्विन्स करप आनी लोकांच्या रोशाक कशें सामोरे वचप असो एक प्रश्न तांच्या मुखारी उबो रावला. पूण हे सगळ्या हातूंत एक नवी घडामोड जी सगळ्यांनीच आयकल्या आमी, ती घडामोड सद्या हो चर्चेचो विशय जाला. हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढा प्रायवेट लिमिटेड ह्या त्या कंपनीन कार्यकर्तो म्हणजे सामाजीक कार्यकर्तो सपनेश शेर्लेकाराचेर डिफेमेशन सूट घातला हायकोर्टांत. आतां सपनेश शेर्लेकारान जे स्टेटमेंट केल्ले ह्या प्रकल्पाच्या विरोधात किंवा ह्या प्रकल्पाच्या आड, हे जुने स्टेटमेंट 2024 स्टेटमेंट आनी त्या संदर्भांत ऑलरेडी एक पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन हें हायकोर्टांत चालू आसा. तातूंत परत एकदा हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढान हे बदनामीचो खटलो सपनेशाच्या विरोधांत दाखल केला आनी हो 15 कोटीचो सूट आसा. सपनेशाच्या स्टेटमेंटाक लागून कंपनीच्या रेप्युटेशनाक खंय तरी धक्को बसता आनी ताचो कंपनीक खूब त्रास जाता. सो निदान ह्या फुडें म्हणजे जे तांणी जो सूट घातलाच तातूंत ताणें म्हणलां की ह्या फुडें ह्या प्रकरणाचेर एक हें जाय मेरेन हियरींग जाय मेरेन सपनेश शेर्लेकारान आनी ह्या विशयाचेर स्टेटमेंट करपाक जायना, ही तांची मागणी आसा. आनी कोर्टानूय ती कांय प्रमाणांत मान्य केल्या आनी खंय तरी एक सांगलां की ह्या फुडें म्हणजे आतां 2 जुलयाक ताचेर हियरींग जावपाचें आसा, तो मेरेन कितेंच अशें जे वादग्रस्त स्टेटमेंट आसा ते करूं नाका म्हणून. सपनेश शेर्लेकाराचें म्हणणें की तांणी जे जे स्टेटमेंट केले आतां मेरेन ताका कागदोपत्री ताका सपोर्ट आसा, ताका आदार आसा, म्हणूनच आपूण हे स्टेटमेंट करपाक पावलो. आनी शेवटाक लोकांची एक भावना आसा, लोकांची एक खंय तरी आक्रोश आसा, त्या आक्रोशाक अनुशंगान आपूण हें सगळें उलयता किंवा आपूण हे सगळी आपली भुमिका आसता. हो विशय जसो जसो फुडें वता तसो तसो एके वाटेन आंदोलन हें वाडत वतलें, कारण कारापूर सरवणाच्या लोकांनी थंय मोठी शेड घालून आतां पावसांत सुद्दां आंदोलन चालू दवरपाची पुराय तयारी केल्या. कितेंय जालें जाल्यार आतां फाटीं सरप ना, प्रोजेक्ट जावपाक दिवप ना, ही तांची ठाम भुमिका आसा. आनी तातूंत सगळ्यांत चड म्हणल्यार बायलांचो सहभाग हो मोठो आसा. गोंयभरांतल्यान एक्टिविस्ट थंय दिसपट्टी वचत आसा. तांचें मनोबल वाडोवपाक किंवा तांचो जो एक मनाचो हें आसा तो वाडोवपा खातीर तांचो प्रयत्न आसता. आनी हें आंदोलन आतां जेन्ना इनफ इज इनफ ह्या चळवळीच्या डायरेक्ट अंडर येतलें किंवा इनफ इज इनफ ही चळवळ जेन्ना त्या आंदोलनाक पूर्ण ताकतीन देंवतली, तेन्ना ह्या आंदोलनाक खऱ्या अर्थान एक मोठें स्वरूप येतलें. कदाचित हें स्वरूप उग्र तरेचें आसूं शकता. गोंयभरांतलो सगळें जे विरोधाचें कॉन्सन्ट्रेशन आसा तें कारापूर सरवणांत जमपाक शकता. पयरच गेल्या शेनवाराक इनफ इज इनफ ह्या ऑर्गनायजेशनाची म्हणजे हे जे हें आसा, ही जी संघटना आसा तिची सभा ही बिचोलेन जाली आनी तांणी सरळ इशारो दिला की आमी हो प्रोजेक्ट कसोच जावपाक दिवचे ना. गोंयभरांतल्यान आतां लोकांनी ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवपाक जाय, सगळ्यांनी ह्या आंदोलनाच्या फाटल्यान उबे रावपाक जाय आनी आमी
ह्या प्रोजेक्टाच्या विरोधात सगळे कितें ते करतले अशें जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांणी स्वता सांगलां. आतां मेरेन इनफ इज इनफ ह्या चळवळीचो ओवरऑल जो एक हे आसा, एक स्वभाव आसा, तो थोडोसो शांत पद्दतीन सगळें चल्लां. तांचो पेपर वर्काचेर चड भर आसा, पण सामाजीक जागृती म्हणजे सामाजीक जागृताय जाका आमी म्हणटा ती हळू वाडयत व्हरप आनी आंदोलन हें सादारण पावस जसो सोंपत वतलो तशी तशी आंदोलनाची उग्रता ही वाडत वतली. सपनेश शेल्लेकारा सारके लोक किंवा रामा काणकोणकरा सारके लोक, शंकर फौजी सारके लोक, फिडोल ओरेरा सारके लोक हे जेन्ना मैदानांत देंवता आनी चळवळ ही जेन्ना फुडें व्हरपा खातीर जे कितें करचें पडटा तें जेन्ना करता, तेन्ना आंदोलन हें कशें कितें जाता आनी कशे तरेन उबें रावता, कशे तरेन फुडें वता हें आतां मेरेन जाल्ल्या 1-2-3 आंदोलनाच्या हातूंतल्यान सगळे गोंयकारांनी पळयलां. तातूंत चिंबलचें आंदोलन हें कशें फुडें गेलां आनी कशें जिखलां तें पळयलां. मागीर शिरदोनचें आंदोलन तशेंच जालां. पेडणेचें जें आंदोलन आसा हरमलचें, तेंवूय आंदोलन हें कशें जालां. IITच्या विरोधांत कोड्रा जाल्लें आंदोलनूय लोकांनी पळयलां. मिराबागचें आंदोलन मुख्य म्हणजे इल्लोसो गांव, पूण ज्या तडफेन आनी ज्या एक तिडकीन लोकांनी हें आंदोलन उबें केलें थंय, तें आंदोलन सुद्दां सरकाराक कितलेशेच जड गेलें. आनी हें इलेक्शन वर्स आंदोलनकर्त्यांकूय खबर आसा, गांवच्या लोकांकूय खबर आसा की जसो जसो फोर्स चड वाडटलो सरकाराक आंदोलन परवडचें ना. एक तर प्रोजेक्ट गुटलावचो पडटलो किंवा सरकाराक एखादी ठाम भुमिका घेवन जें नुकसाण जाता तें जावं आमी फुडें वतले ही भुमिका घेवची पडटली. आनी म्हाका दिसता की इतली टोकाची भुमिका सरकार सद्याच्या परिस्थितीन घेवपाक शकना. BJP सरकार दिल्लीच्यान गोंया मेरेन अशा प्रोजेक्टांक खूब मोठ्या प्रमाणांत आतां पाठिंबो दिता आसतना दिसता. तातूंत गोंय हो अपवाद ना. सगळ्या स्टेटींनी अशे तरेचे मोठे प्रोजेक्ट ज्यो जमनी जागा आसा तांचेर कॉन्सन्ट्रेट करून हे अशे तरेचे प्रोजेक्ट आतां येवपाक लागल्या. शेतांतल्यान रस्ते वचपाक लागल्या, मोठे कन्वर्शनां जावपाक लागल्या. ही फक्त गोंया पुरती मर्यादीत ना. शेतां कन्वर्ट करपाचो उपाय जसो आमी 39E स्वताचो उल्लेख करता. शेतां आसूं, दोंगर आसूं, ज्या जाग्यार विकास शक्य ना अशा सुद्दां जाग्यार वचून विकासाच्या नांवा सकयल थंय जे काही जंगल जे सिमेंटाचे कॉन्क्रीट राज, कॉन्क्रीट विलेजीस किंवा उब्यो करपाचे हे आसा ते सगळें हे सरकार आतां करपा खातीर प्रोत्साहन दिता, पाठिंबो दिता. हें सगळ्यांनी पळयलां. सो अशा वेळार जेन्ना एखादो सपनेश शेल्लेकारा सारको मनीस पोटतिडकीन उलयता, ताचेर दबाव येवप हें साहजीक आसा. त्या मनान बरोच टायम अभिनंदन लोढा हाच्या कंपनीन काडला. कारण अशे तरेचे केसीस ही भारतभर सगळे कडेन लोकांचेर आतां मेरेन घातल्या. कितलेशेच जाणांक अटक जाल्या, कितलेशेच जाणांक वेगवेगळ्या परिस्थितीन किंवा पद्दतीन इंटिमिडेट करपाचो यत्न जाला. गोंयांतय तो यत्न सुरू आसा. पण गोंयचें आंदोलन आनी बाकी कडेन चलपी आंदोलनांतून खूब मोठो फरक आतां मेरेन लोकांक पळोवपाक मेळ्ळा. गोंयचे लोक जेन्ना आंदोलन करता किंवा एखाद्या प्रोजेक्टा विशीं आपली ठाम मतां घेवन फुडें वता तेन्ना फाटीं सरपाचो प्रश्न येना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे गोंयच्या आंदोलनाक तोडपाक ताच्या भितर फूट घालप हें खूब डिफिकल्ट आसा. हें 4-5 आंदोलनांनी स्पश्टपणान दाखोवन दिलां. गोंयचीं आंदोलनां ही जेन्ना सुरू जाता ती एक स्पश्ट उद्देश दोळ्या मुखार दवरून सुरू जाता. लोक जेन्ना थरयता की आतां आमी ह्या विशयाक विरोध करतले तेन्ना तो विरोध ठाम आसता. ह्या पयलीं पॉलिटिकल हे घालून फुटी घालून आंदोलनां मोडपाचे कांय वेळा प्रयत्न ह्या पयलीं जाल्या. पूण हालींच्या तेंपार लोक अशा दबाव तंत्राक किंवा तोडफोडीच्या राजकारणाक आतां लोक तशे
बदना लोक ठाम रावता. सपनेश शेल्लेकराचो विशय जर आमी एक बदनामीचो खटलो हो ताजेर घातलो अशें सुद्दां जर आमी विचार केलो जाल्यार हो एका सपनेशाचेर हो खटलो ना. पूर्ण जनता ही सपनेशाच्या फाटल्यान उबी आसा. कोर्टांत जेन्ना अशे तरेची सूट वता तेन्ना ताचेर विचार हो जावचोच पडटा. कोर्टाक परत रिस्पॉन्ड करचेंच पडटा आनी त्या प्रमाणे जें कितें कायद्यान जावपाचें तें जातलें. सगळ्यांत म्हत्वाचें अशें की सपनेश शेल्लेकराचो जो मॉरल आसा तो पयलीं ठाम आशिल्लो, तो आतांय ठाम आसा आनी तो फाल्यां तितलोच ठाम आसतलो. अशा गजालीचो परिणाम सपनेशाचेर जायना हें आतां मेरेन दिसून आयलां. ह्या सगळ्या परिस्थितींत गोंयचे लोक जेन्ना हळू हळू कारापूर चळवळांत जमा जावपाक लागतले, प्रत्यक्ष मोठ्या आंदोलनाच्या तयारीक, तेन्ना सरकार नेमकें कितें करतलें, सरकाराची भुमिका नेमकी कितें आसतली हें पळोवप खूब इंट्रस्टींग आसतलें. कारण इलेक्शनाचें वर्स हें आसाच. सरकार जर कित्याक भिता जाल्यार ते निवडणुकांक भिता. तेन्ना जो जनक्षोभ जावंक शकता तो सरकाराक नाका आसता. तेन्ना जी मतां ज्या तरेन एक तीव्र जाता ती सरकाराक नाका आसता. आनी ते जर नाका जाल्यार सरकाराक एक थोडीशी सामंजस्याची, लोकांचे भावना समजून घेवपाची गरज आसता. सरकार ती घेतले काय ना हें येवपी दिसांनी दिसतलें. पण दबाव तंत्र हें मात ह्या फुडें वाडत वतलें. तें कॅसिनोच्या बाबतींत जावपाक शकता, ते आनी कितलेशेच प्रोजेक्ट आसा तांचे बाबतींत जावपाक शकता. तातूंत सोशल एक्टिविस्ट आसूं शकता, तातूंत गांवचे लोक आसूंक शकता, तातूंत खुबशे गजाली आसूंक शकता. सरकाराची जेन्ना एखाद्या अशा प्रकल्पाक जेन्ना सरकाराचो पाठिंबो आसता, सरकाराचे मंत्री जेन्ना ह्या अशा प्रकल्पाक जोडले आसता, तेन्ना आंदोलनां दडपोवपाचो हो सर्रास प्रयत्न सगळे कडेन जाता. गोंयांत तो चालू आसा. आतां फुडें कितें जातलें तें आमी सगळें पळोवया. इश्टानो, आमी हांगा रावता. सपनेशाच्या निमतान आमी तुमचे मेरेन पावपाचो हो यत्न केला. तुमकां जर हो एपिसोड आवडलो जाल्यार तुमी तो लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमची मतां, तुमची मोलादीक मतां तुमी कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.